मोऱ्या वावराक फावो ह्या फुलांचे झेले ताच्यो टॅक्टिक्स उजार करून प्लेयर फामाद जावन गेले फुटबॉलान बरो खेळ करून ताणें रेकॉर्ड ब्रेक केले पोटा काळजां आमची दुखोवन संवसार सोडून गेलो पेले ताणें केलेल्या वावराचो आमच्यान करूंक जायना मोल दुसऱ्या देशान खेळोंक यो म्हूण जायतीं येयी ताका कॉल पेले सांतोस क्लबाक आनी ब्राझिलाकूच केलो फुटबॉल रेकॉर्ड दवरलो 1279 मारून गोल नासतना ब्राझील पिड्यार जावन वर्ल्ड कप चुकले ब्राझील पिड्यार जाले म्हणून पेले ते पायचे काळीज दुखले तेन्ना पेलेन पायक सांगले वर्ल्ड कपांक जिखतलो चिंतप मुकले 3 फावटी पेले वर्ल्ड कप जिखोन पायक दिलेले उतर राखले पेले फुटबॉल खेळता मोडीतो लोक येतालो धांव मारून एक फावट नायजेरिया घेर केलेले थोड्यांनी काळीज करून दारून पेले खेळता म्हणून आयकोन सगलीं आर्मां थिंगाच दवरून पेले खेळता म्हूण सगले पोंग आयलेत व्हडले घेर तें बंद करून ट्रेजर ऑफ ब्राझील कंट्री म्हूण टायटल दिलो सुपुल्लो 3 वर्सां पयले स्पोर्ट्स मिनिस्टर जावन आपलो टॅलंट वापुरलो ताचो जर्सी नंबर 10 आसलो उगडासाक 10 नंबर उरलो आनी वर्ल्डान व्हडले शिमितेरीन ताका 9th फ्लोराचेर पुरलो 100 वर्सांची ताची आवय रोडटा काळजाक पडोन गावो ती देवाक आर्गां दिता असलो पूत केलो म्हूण फावो पेले फुटबॉल खेळाचो राजा प्लेयरांक उजवाडाचो तो दिवो पेले सोंपलो खरो पूण काळजांत आमच्या सदांच उरतलो जिवो देवा लागीं मागोया पेलेक चोरगीचे राज जावूंक फावो